शिमला तळ्यार जिल्हे कसं त्याच्या वेटलँडाचो चेअरमॅन आणि त्याचबरोबर बायोडायवर्सिटी आसा त्याचोय चेअरमॅन. आयज आनीक एक व्हडली घटना जी आसा त्या तळ्यार युनिटी मॉला बाबतीन घडली. ती अशी की हांव सकाळ पासून आमचे VDCची एक ट्रेनिंग असली नेवरा ती कंप्लीट करून गेले 3 दीस जाले. आमचो सरपंच जो आसा गांवचो थंय जे कितें घडामोडी घडटा ताका ब्रीफ करतलो म्हटल्यार तो आमचे फोन घेना काय ना. म्हणून आमी काडून हांव येना मागीर आमचो संजय हे आमी सगळे काडून पंचायतीन ताका मेळपा खातीर म्हणून गेले. पळय जाल्यार तो पंचायतीन थंय ना. इतक्यान आमकां फोन आयलो आमच्या भुरग्याचो. तो असो कितें म्हणपाक लागले वयर तळ्यार म्हणपाक लागलो JCBचो जो आवाज आसा शेवाळ्याचो ते फातर फोडल्या सारको मला आवाज आयकूंक येता म्हणपाक लागलो. तेन्ना येवन कितें आसा तें तुमी पळया. आमी काडली आनी हांगासर आयली तळ्यार आयली. तळ्यार पळय जाल्यार गेट बंद केल्ली आसा. थंय 4-5 गाडयो आसा. एक गुजराताच्या नंबराची आसा रजिस्ट्रेशन, मागीर दुसऱ्यो आसा त्यो गोंयच्यो आसात. आनी सकयल ज्या जाग्यार आमी हें घेतलेलें आमचे फाटीं मिटींग घेतलेली थंयसर पळय जाल्यार JCB घालून थंय एक्सकावेशन करता. आनी जवळ म्हाका दिसता एक 6 बाय 4 मिटराचे हेचेर तेंच्यांनी थंय खणलेलें आसा. हांव खरें सांगता ते पळोवन थंयचो एक हांव बारीकसो फातर उखल्लो आनी त्या JCB कडेन गेलो हांव. आनी त्या JCB वाल्याक सांगलें हांवें जर तर तूं हें म्हटल्यार स्टॉप जर करिना आसत जाल्यार तुज्या हांव मारून म्हटल्यार फोडटलो पळय. तरी आयकना. हांवें म्हणलें तुज्या हांगासर कोण आसा तें सांग. कोणाचें परमिशन घेवन तूं हें सगळें हांगासर एक्सकावेशन करता. तर त्या बरोबर तेणी सांगलें हांगासर GTDCचो आमचो साहेब आसा म्हणून. तेणी JCB बंद केली आनी थंय त्या एका विचारलें आमी जो ऑफिसर आसलो GTDCचो बाबा हेंकां म्हटलें हें सगळें करपाक म्हटलें तुमकां परमिशन आसा रे कन्स्ट्रक्शनाचें परमिशन आसा. तर ना म्हणपाक लागलो. मागीर हे कितें करताय तर म्हणपाक लागलो आमचें परमिशन आसा. तुमचें म्हणजे कोणाचें GTDCचें. तुमकां अजून परमिशन मेळ्ळा काय म्हटलें हें सगळें करपाक. गडबडलो. त्या बरोबर हांवें जो आसा पुलिशेक फोन लायलो आनी पुलिशेक सांगलें हांवें तुमी जाता तितक्या बेगीन म्हटल्यार हांगासर येतले म्हटल्यार स्पॉटाचेर. आनी हेजें कितें चल्लां काय न्हू तें तुमी पळया म्हटलें. आमी हांकां म्हटलें अशें सोडपाक ना म्हटलें. इतक्यान हो फोन केल्या उपरांत हांवें आमच्या सरपंचाक फोन लायलो. सरपंचान फोन घेतलो. हांवें सरपंचाक विचारलें आरे बाबा तुवें म्हटलें हांगासर म्हटलें हेजे युनिटी मॉलाच्या जाग्याचेर जी स्टॉप ऑर्डर काडली ते काम करता तांकां. ते म्हटलें काम चालू आसा मरे हांगासर JCB घालून म्हटल्यार ते सगळें हांगासर काम करता म्हटलें. तेंच्यांनी घेट घातला म्हटलें. तुका 3 दीस जाले म्हटल्यार ट्राय करता म्हटलें. तूं म्हाजो फोन उचलिना म्हटलें. चल्लां कितें तुजें.
अरे जर ते तुजी जर ऑर्डर जी आसा स्टॉप ऑर्डर ती जर ओबे जर करिना तुज्या कर्तव्याने काय म्हटलें हांगासर येवन ते पळोवपाच्या सायडीर तूं येता काय ना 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 येता गडबडलो तूं येता काय येना आपूण पुलिशेक फोन करता म्हणपा लागलो पुलिशेक फोन बी करता ते नाका म्हटलें हांवें पुलिशेक फोन केला तूं हांगा यो ना आपल्याक मेळचेना येवपाक मेळचेना म्हणलो कितें म्हटलें तूं आउट ऑफ स्टेशन आसा सांग ना म्हणपा लागलो आसा पूण आपल्याक येवपाक मेळचेना बरें आसा म्हटलें आतां म्हटलें आमी पुलिशेक आपयल्लें आसा पुलिशेन वता आमी आयलो ते एक PSI आयलो बाकीचे आयले पुलीस आनी जे कोण ते काम करताले GTDCचो जो कोण आसलो तांचो ऑफिसर तेका आनी एका घेवन जिपीन घेवन हांगासर आयले आमी आयल्या नंतर आमी हांगा PIक मेळ्ळे PI पेपर विचारपाक लागलो हे सांगता आमकां परमिशन आसा म्हणून ओके म्हटलें दाखय म्हटलें कोणाचें परमिशन आसा शेवटचें म्हटल्यार परमिशन जें आसा तें कन्स्ट्रक्शनाचें कोणी दिवपाचें आसता पंचायतीन दिवपाचें आसा म्हटल्यार पंचायतीचें परमिशन आसा ना म्हणून हांवें साहेबाक सांगलें जर तर पंचायतीचें परमिशन जर ना जाल्यार म्हटलें हो काम कशें करूंक शकता मागीर ताका काडलें आनी हांवें आमचे वेटलँडाचे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा आनी कितें करूंक शकता आनी कितें करूंक शकना हांगासर ती आसा नोटिफिकेशन काडून हांवें साहेबाक दाखयलें तितून स्पश्ट म्हटलेलें आसा की ह्या जाग्याचेर आसा तें कन्स्ट्रक्शन करूंक शकना त्याच बरोबर हांगासर कितें एक्सकावेशनूय करूंक शकना डिगींग करूंक शकना माती काडूंक शकना फातर काडूंक शकना हें ताका दाखयलें हांवें मागीर तेंच्यांनी म्हाका विचारलें तूं कोण काय म्हणून हांगासर तुजी वळख दाखय म्हणून ताका आमची जी वेटलँडाची जी बॉडी जी आमची आसा नोटिफाय जाल्ली आसा गॅझेटाचेर ती ताका काडून दाखयली तेन्ना तो सॅटिस्फाय जालो आनी सांगपाक लागलो तर म्हणपाक लागलो जर तर कंप्लेन कोणी दिल्ली आसा सरपंचान जर दिल्ली आसा जाल्यार सरपंचान तें करपाक जाय आसली म्हणपाक हांगासर येवन म्हणजे कसो आय डोंट नो तो खंयच्या हितून हें करता तो कळ्ळें न्ही हांवें म्हटलें आय एम द कंप्लेनंट म्हटलें आय एम द एग्रीव्ड पर्सन म्हटलें म्हणून हांवें म्हटलें पंचायतीक हें दिल्लें आतां पंचायत जर रिएक्ट जर जायना हांव म्हटलें आतां तुजे कडेन येयल्लो आसा हांगासर ताणें कितें मागीर तेंचे पेपर आसा ते सगळे चॅक केले सगळें पळयलें तर म्हटलें म्हाका एक सांग हेंच्यांनी आतां जें म्हटलें सगळें फेन्सींग केलां आसा आनी हें केल्लें आसा हांगासर जागा कोणी दिली हांकां आयज वेटलँडाचो आमचो जो हें आसा मेंबर सेक्रेटरी प्रदीप सरमुकादम सर डॉक्टर प्रदीप सरमुकादम हेचो आज हें आसा स्पश्टीकरण आसा हेजेर पेपराचेर हें दिल्लें आसा तेणी तें अशें की आमी आसा न्हू वेटलँडान हांकां ऑथॉरिटी दिवंक ना हें करपाची जी कितें जाल्लें आसा तें दुसरे बॉडीन कितें तरी केल्लें आसा तेणी एक बॉडीचें नांव दिल्लें आसा सो सांगपाचें कशें आसा जर तर वेटलँडाक कित्याक आमचो माननीय आमचो हो जो आसा टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटो सांगता आमचे कडेन वेटलँडाचें आसा हें आसा तें आसा सगळें उलयता तो तर म्हाका अशें म्हणपाचें आसा हांवें PIक सगळे आमचे जे डॉक्युमेंट आसा आनी ताका इतकेंच सांगलें हांवें तर काल पर्यंत ते सांगताले तो आतां म्हाका सांगपाक लागलो तर म्हणपालो आतां एज अ हे म्हणून चेअरमॅन म्हणून म्हणपालो तूं ते भितर सरूंक शकता म्हणलो बाकीचे सरूंक शकना म्हणपाक लागलो कळ्ळें न्ही हांवें कित्याक काय म्हटलें कारण जी जागा जी आसा फक्त आमचे मॅनेजमेंटा पुरती ना म्हटलें ती वेटलँड जे डिक्लेअर जाल्ले आसा ते कोणा खातीर आनी BMCचे जे सगळे आमचो हे जाल्लो आसा तो कोणा खातीर चिमला गांवा खातीर म्हटलें चिमला गांवचो कोणूय थंय म्हटलें भितर सरूंक शकता म्हटलें इट वूड बी नॉट अनऑथरायज म्हटलें तुमी आमचे हक्क आहा ते काडून घेवपाक शकना अशें हांवें ताका स्पश्टपणान सांगलेलें आसा फाल्यां म्हटलें जर तर हेंच्यांनी कांय कितें मस्ती जर केली जर जायत तूं म्हटलें कोणाक जबाबदार धरतलो एज अ चेअरमॅन म्हणून गोविंद शिरोळ म्हाका काय पडलेलें ना म्हूण सांगलां तांकां हांवें पूण फाल्यां सकाळीं तांकां सांग म्हटलें आतां जो पर्यंत पंचायतीचें तुमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन मेळना तो पर्यंत हांगासर आतां हेज्यान फुडें काम जावपाक
जायना. आनी काम जर जालें जर जायत जाल्यार आमचो कांय गुन्यांव करपाचो ना. तुमी लॉ एंड ऑर्डरचे सगळे उलयतले कळ्ळें न्ही, पूण म्हाज्या हाता भायरचें आसतलें म्हणून हें आमी कितें केल्लें आसा तांकां स्पश्ट केल्लें आसा, सामकें स्पश्ट केल्लें आसा. सो आतां हेजेर ते एग्री जाल्ले आसा. पूण म्हाका आतां अजून आमच्या सरपंचाक अशें सांगूशें दिसता की बाबा बेश्टो तूं आमच्या दोळ्यांक उदक लावनाका, उदक लावनाका, एब्सकॉन्डिंग जावनाका ह्या मॅटरा खातीर. खंय खूब वायट दिसता, वायट दिसता. कित्याक हांव तुमकां सतत जेन्ना जेन्ना आमची प्रेस जाली तेन्ना तुमकां सतत सांगत आसलेलो की सरपंच आनी आमची संघी पंचायत बॉडी आमच्या बरोबर आसा म्हणून. सो तो म्हाका आतां सांगता आपूण जें एक्शन आसा परवां 16 तारीख मगो ती 16 तारीख आसा ती पोर्ट टायटली मिटींग आसा आनी कितें आसा कळ्ळें न्हय, थंयसर आमी डिसिजन घेतले. घे म्हटलें म्हणजे परतून तुमकां हें करता हांव. वॉट टू बी कॅरी रिगार्डिंग दीस युनिटी मॉल इज दीस दॅट वी हॅव ऑलरेडी टोल्ड PI एका सांग म्हणलें हो टुरिजमाचो जो ऑफिसर जो आसा काय न्हू फाल्यां जो पर्यंत तुमकां ऑर्डर मेळना, कन्स्ट्रक्शन ऑर्डर जें मेळना, लायसन मेळना तो पर्यंत जर थंय काम करपाक जायना. जागेचो प्रश्न आयलो, जागेचो हे प्रश्न आमकां तेणें विचारले, CIन विचारले. हांवें म्हणलें म्हाका एक सांग म्हटलें जर तर आमकांच म्हटलें हांगासर जागेचें म्हणजे वेटलँडाकूच जर म्हटल्यार डिमार्फिकेशन ना, हां हे हो खंयचो न्याय, खंयचो न्याय? आं तुमी खंयच्या अर्थान कोणी ताका विचारलें हांवें कोणी तुमकां डिमार्केशन करून दिलें तुमची जागा युनिटी मॉलाची म्हणून? ते जर सांगता वेटलँडाचो हे सांगता तो सांगता आपणे काय दिवंक ना म्हणून, बरोबर? मागीर कोणी दिलें? आसा कितें बाबा डिमार्केशन म्हणजे आमच्या बाबा नॉर्थाक अमको आसा, सावथाक अमको आसा, जेन्ना आमी कितें हें करता प्लॅन तयार करता तेन्ना, बरोबर काय न्हू? जें डिस्क्रिप्शन तशें आसता न्हय, आसा तशें कांय ना. तेंच्यांनी डॉक्युमेंट जें कितें हें केल्लें आसा तातूंत कांय ना. मागीर इतकें आसून गोविंद बाब तेणी जी हें प्रोड्यूस केल्या प्रोजेक्ट फायल मेवल्या तुमचे कडेन? ना, आमी आरटीआयच्या अंडर मागला ती मेळटली कोणाची तेंची मेळटली. पण एकूच आसा तेणी फक्त 2 ज्यो आसा काय न्हू टॅक्निकल जे ताका हें दिलां क्लियरन्स दिल्लें आसा आनी एनवायरमेंटल क्लियरन्स हे दोनूय तांकां आसा न्हू. हें दिलेलें आहा. ओनरशीप डॉक्युमेंट कितें दिलेलें आहा? हें ओनरशीप कांयच ना, ओनरशीप कांयच ना डॉक्युमेंट. ओनरशीप डॉक्युमेंट नासतना पास करूंक दॅट इज वॉट आमी म्हणटा कितें आसा ओनरशीप कितें आसा कांय ना न्ही डॉक्युमेंट. गव्हर्मेंटची प्रॉपर्टी ते उलयतात तशें न्ही. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी पासून आले पण ओनरशीप हें जावपाक जाय न्हू. कळ्ळें आसा बाबा हें जर आसा न्हू समजा कितें करता सांग पळया ट्रान्सफर करता हें करता तो डॉक्युमेंट तेंच्यांनी लावपाक जाय न्ही, लावपाक जाय न्हू. बिकॉज इट्स अ बूक एंट्री म्हाका खबर आसा. बिकॉज बिंग आय वॉज हें गव्हर्मेंट ऑफिसर कळ्ळें न्ही म्हाका खबर आसा. जेन्ना आमी जागा हें करताली ती बाबा आतां समज ITच्या नांवार आसली ती दुसऱ्याच्या इट इज जस्ट अ बूक एंट्री. पूण ते तरी कितें डॉक्युमेंट दाखोवपाक जाय तेंच्यांनी. कांय दाखयना ते, कांयच दाखयना. आनी कशें आसा कसलेच तरेचो हें करिनासतना म्हण हांव म्हणटा न्ही बाबा CMाक इतक्यान सांगता बाबा तांकां बाबा तुज्या मनशांक बाबा शिकय मरे तें कळ्ळें न्ही. शिकय कितें तुमी लेजिस्लेटर न्हू, तुमी कायदे कानून करपी, तुमी अशें हें परमिशन नासतना हें सगळें आपल्या हातान तो हें घेवन कळ्ळें न्ही. ही झुंडशाही कित्या खातीर करता? झुंडशाही कित्या खातीर करता तुमी? वेट फॉर द परमिशन न्हू. तर तुमी म्हणटा जो पळय तेणी वर्च्युअल फावंडेशन स्टोन जालो ती घाई करून घालो प्रोसिजर फॉलो करनासतना हें म्हणपाचें हां सिद्ध जालें न्ही तें. आं कित्याक तें केलें तेंच्यांनी दाखोवपाक दिखावा. PI म्हाका म्हणटा तो प्रायम मिनिस्टराचो जर प्रोजेक्ट जर आसा तो तयार येयलो काय म्हटलें हांवें सांगला PIक तो येयलो तयार दाखोवपाक. हट्ट धरलो कोणी PM मोदीन हट्ट धरलो की तो हांगासरूच प्रोजेक्ट जाय म्हणून ना न्ही. तशें जर ना जाल्यार हो बाब रोहन खंवट्याचो हट्ट कित्या खातीर? तेणी काय हट्ट धरूंक ना न्हू म्हणून म्हणटा हांव आयज आव्हान करता
आमचो जो सरपंच जो आसा शेवटची आमची जी हें आसा कित्याक तो BJPचो हांगासरलो हें आसा ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा सरपंच आसा आमचो आयज ताका आव्हान करता हांव की CMा कडेन तूं अपॉइंटमेंट घे आमचे कडेन डायलॉग कर पूण आमची भुमिका इतकीच आसतली की प्लीज हात जोडून हो जो हांगासरलो जो आमचो हो प्रोजेक्ट जो आसा तुमी स्क्रॅप करा म्हणून त्याच्या शिवाय आनीक दुसरें हेका सोल्युशन कांयच ना कळ्ळें न्ही दुसरें सोल्युशन कांयच ना कित्या खातीर इतक्याच खातीर की जे तरेन आतां तेजो जो डेव्हलपमेंट चल्लेलो आसा आमच्या सरपंचाचो तितून कळटा तो खंय तरी फसला जर आसा ह्या हितूनच्यान तुका मार्ग काडपा खातीर घे उलय CMा कडेन उलय आनी कितें आहा तें हितून जर सोल्युशन हें आसा कळ्ळें न्हू अपॉइंटमेंट घे आमी आमच्यो ज्यो कितें हें आसा त्या तुमचे कडेन मांडटा कशें दिसता तुमकां नाजाल्यार आनी तें कांय ना मागीर फाल्यां सकाळीं तेणी म्हटलेलें न्हू आमी जे कोण स्टेक होल्डर आसा तांकां हें करतले म्हणून कितें करतले म्हणून सांग कॉन्फिडन्सांत घेतले आयज आमी तुमकां ऑफर दिता तुमी काय येवंक ना न्ही आमचे कडेन येवंक ना तुमी आमचे कडेन केन्ना येतले तें बांदून जाल्या उपरांत हेचें उत्तर दिया आमकां आनी हांवें ताका सांगलां कोणाक PIक सांगलां पळय म्हटलें आयज म्हटलें परतून म्हाका सांगचें पडटा फक्त आमच्या खातीर म्हणलें तुमकां आतां कितें करचें पडटलें फुडें लॉ एंड ऑर्डरचो म्हणलें प्रश्न येतलो म्हटलें हेचेर म्हणलें तुमी तयार राव म्हटलें म्हाका इतकें खबर आसा कितेंय जालें कोणी जर गेलें तूं आमकां अरेस्ट करतलो म्हणून कर आमी रेडी आसा म्हणून सांगता कळ्ळें पूण हें जें कितें चल्लां अनकॉन्स्टिट्युशनल कळ्ळें न्ही आनी सगळी हें जी दादागिरी कितें चल्लां काय न्हू ही बंद करा आनी जो पर्यंत ते हेचें लायसन घेना कंस्ट्रक्शन आनी दुसरें तुमकां सांगता हांव आतांच स्पश्ट करता की आमी कोर्टांत वयतले कोर्टाची कारण हो जो हें आसा एपिसोड जो आसा पळय काय न्हू तो हांगासर आमकां करपाकूच जाय फाल्यां सगळें कोर्ट विचारतलो न्हू तुमी त्या ऑथॉरिटी कडेन गेल्ले काय म्हणून सो वी वेंट टू द एवरी ऑथॉरिटी सो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी ही कंप्लेन पळय आयची आयची कंप्लेन तुम्ही आता ही कंप्लेन कोणाक केल्या हेका केल्या PIक दिल्ली PI केल्या आणि तितून कितें मेन्शन केलां तितून आमी तेच सांगलां थंय कितें कितें घडलां पळय काय डिस्ट्रक्शन कितें जालां तेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांगलें पूण जेन्ना तेणी आतां हें केलां पळय काय न्हू कितें जालां की फुडें आमी हें करचें ना म्हणून तेणी पळय तें दिलां तेणी दिलां अश्युरन्स दिला हय तेणी कळ्ळें न्ही आपल्या हेजे कडेन आनी समज तर जालें जालें फुडलो हें आसा कितें तें कळ्ळें न्ही आमी आमच्या हेजेर करता कोण आतां ते पळया न्ही कितें घेता ते कंप्लेन लॉन्च केला आमी कंप्लेन लॉन्च कोर्टान जातलें बेगीन जातलें आतां बेगीन जातलें हय दिवाळीच्या पयलीं करचेंच पडटलें आमकां कळ्ळें न्ही दिवाळीच्या पयलीं आमकां वचचेंच पडटलें तूं उलयता मदें हांव तुवें आयज जेन्ना पळय तें इन्सिडेंट जालो तुवें भितर आसलेलें तर कितें जालें एक्झॅक्टली कितें जालें एक्चुअली हांव आनी गोविंद संजय आमी सगळीं नेवरा आसलेली जिपाटाचे मिटींग फ्रॉम 9 to 4 वी रिसिव्ड अ कॉल सेइंग दॅट थिंगा कितें काम चालू आहा मिशिनाचो आवाज येता so we hurriedly came and we went to the panchayat to meet the sarpanch but unfortunately the sarpanch was not there but the jipad people had come there and we saw them over there तर आमचे एक मनात एक हें जाल्यार हेवूय हिंगा आसा पंचायतीन जाल्यार हिंगा खऱ्यांनीच कितें तरी जालां म्हण वी रश टू द साइट नॉट जिपाड पीपल sorry yeah so we went there to the site and the doors were closed and through the gap I had taken some pictures where some cars were inside so after that we Govind sir said let's go and see what is going on because the machine was heavily excavating the things over there so when he went alone inside first he called us come this has become too much
and we ran inside and I was live on the video, and to see that it was totally destruction of the aquifers. गोंयकारांनो जोरी तर हे एक्युफायर्स हे मशिनरी घालून इतले डीप तर हे खडपां फोडटा जाल्यार ती हेजी परिस्थिती कितें जातली ते तुमी चिंतात. तर हांव मागता जेन्ना आमचो सर मुकदम सर सांगता की आपणें दिवंक ना, तो वेटलँड ऑथॉरिटीचो हेड जोरी तर तेणी दिवंक ना जाल्यार ही सीट दाखयता ती खंयची, ती रेक्टिफाय करची पडटली, कोणेन दिली ती. बिकॉज नो एवरी वन इज सेइंग अरे तुमकां डिमार्केशन करिनासतना, बफर झोन तुमचे डिमार्क जायनासतना, इन्फ्लुएन्स झोन डिमार्क जायनासतना हे प्रोजेक्ट हिंगा येयले कशे, खंयचे एरियान. हे पयले वेटलँडाचे ऑथॉरिटी नोटिफायड वेटलँड इट इज आनी ही तो कस्टडियन आसा आनी ताकाच तुमी ट्रेसपासिंगाचेर घालता. आमी विलेजर्स आनी आमचे ट्रेसपासिंग केस घालप म्हणल्यार हे फकाणां. जाता ते जावं तुमी ट्रेसपासिंग केस घाला नाल्यार FIR करा. आमी भितर वचपाक देखून तयार आसा आनी हांव आव्हान करता सगळ्यांक, जरी तर हे कंटिन्यू 16थार जे फोर्टनायट मिटिंगाक जरी तर हो निकाल सारको जायना, we will go on a high protest, I will go on a hunger strike, and I will see that this work has been done. It is for the village, this revenue is for the villagers. This is an asset for all the villagers, first for the people of Chimbal and then after for the surrounding. Thank you. एकूच महत्वाचें आसा सांगपाचें की जेन्ना आमी पंचायतीन गेले थंयसर GTDCचो पै नांवाचो ऑफिसर सरपंचाक आमच्या मेळपाक येयल्लो, सरपंचाक मेळपाक येयल्लो कित्या खातीर आपूण बोलो त्या कन्स्ट्रक्शनाच्या लायसना खातीर येयला म्हणपाक लागलो. म्हाजो फोन हांव फोन करता त्या वेळार म्हाजो फोन घेना तो, पण तेजे कडेन उलोवपाक दुसरे कोणी पळय फोन लायल्लो ताका, तो फोन घेतलो, ताका एंटरटेन केलो त्या पयक GTDCच्या कोणी सरपंचान, पूण म्हाजो फोन तेणी उचलूंक ना. हितूनच्यान आतां परवा तेणी ताका मेळपाक आपयलो, आयकलां हांवें तें, कळ्ळें न्ही, की परवा ताका आपयला, पळोवया सरपंच आमचो कितें करता तो, कळ्ळें. एक सगळ्यांक कॉलेज करता, आमचे पंच मेंबर्स आमच्या वांगडा आसा आनी आमकां कितले जाण आहा आता 11 जाणांतले कितले जाण आतां 16 तारखेर आमकां कळटलें, कित्याक वी हॅव पुट अ एप्लिकेशन टू द सिंग फॉर द फोर्टनायट मीटिंग that we want to attend, and we will see what is the truth, that how many punch members are with us and how many people are not with us, because they all have said that we are all with you. So on this mark and on this statement I would like to say that if this punch members and the sarpanch are with us, babano yo amcha barabar आणि तुमचे व्यक्त कितें आहा ते मिडिया फुडें करा. थँक्यू. प्रवीण, तूं आतां एकलो पंच हांगासर दिसती पडला आनी ह्या आदीं एका मिटिंगेक पासून 3 जाण पंच येयलेले, तर तूं आतां सद्याक हांकां सपोर्ट करपाक येयला, तर तूं कशें पळयता हें जेन्ना काम चलता तुमचे पंचायतीचें जें लायसन नासतना काम जाता? आतां सांगचें म्हणल्यार म्हाका कोणी तरी फोन केलो आमच्या गांवकारांनी, आमच्या गांवांच्याक सगळ्यांक पुलिशेन येयल्या म्हणून हांव बेगीन बेगीन धांवन येयलो, कित्याक केल्या तरी तें तरी पळोवया म्हणून. पळयत जाल्यार आमी PI कडेन बसले, मागीर ते ट्युरिजमाचो तोवूय आसलेलो तेजे कडेन उलयले, ताका सांगलें हांवें कितें जो पर्यंत तुका पंचायतीचें लायसन गावना तो पर्यंत तूं काम करूं नाका. कित्याक लोकांक हॅरेसमेंट करप सारकें न्हू, कित्याक आमचे सकयले लोक मागीर वयर येता कितें ते. आनी तशेंच हांव गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक सोदतां की बाबा असलो प्रोजेक्ट जो आहा आमच्या गांवकारांक नाका न्हू, तुमी जबरदस्ती हाडून थंय हें करूं नाका, कळ्ळें तुका. कितें आहा गांवांत कितें बरें जाता तें आमी थंयसर आहा, कळ्ळें तुका, पूण गांवकारांक जर नाका, आमकां नाका न्हू तो हाडूं नाका, बऱ्या जाग्यार खंयसरूय व्हरा, कोणाचेंच ऑब्जेक्शन ना दुसरे कडेन येयल्यार. तर आतां 16 तारीख तुमची फोर्टनायट मिटींग आसतली, तर अदमास करुया. कितें तुका कितें दिसता कितें जातलें? तुमी तर ओपोज करतलेच. हय. आनी टोटल इकरांतले कितले जाण ओपोज करतले? त्या खातीर हांवें आमच्या गांवकारांक म्हटलां तुमी फोर्टनायट मिटिंगेक येवन बसा थंय, कळटलें तुमकां कोण तुमच्या वांगडा आहा, कोण कोणा वांगडा आहा तें कळटलें, थंय प्रूव जावनी न्हू, कळ्ळें तुका. कित्याक तुका सांगता हांव, आतां आमी जे पंच आहा ते कोणी हाडल्या, निवडून कोणी हाडल्या, गांवकारांनी हाडल्या न्हू, म्हणजे ते तेंच्यांनी कोणा वांगडा रावपाक जाय, गांवकारां वांगडा रावपाक जाय. आतां फोर्टनायट मिटींग आहा 16 तारीख, तेन्ना गांवकारांकूय कळटलें कोण कोणा वांगडा आहा आनी कितें तें, तेजेर प्रूव जावनी.